दिसपटी तोराई कोप्यांग जेजे क्रिस्ताचे नावान योकार जानेराची 16 तारीख 2024 सांडलोले ओवीत पोण जुआं चेशु वर्तमान अवेश वर 8 आणि वर 11 आवी तुका आता गुन्याव कान मुनाना वच आणि या फुडे आणि पातो करू नका सोमियान प्रोद्वार कोत्ताना सापडलेले येवस्तोरेक भोगशिली आणि ये वस्तुरी आपल्याची सगळी पवित्रपण तिन सांडलेली यु असल्या पदकान ती पडून पण तरी असताना सर्वेस्पोरान तिका भोगशिली आणि सर्वेस्पोरान सोमिया जेजू क्रिस्तान तिका अशें म्हटलें हांवूय तुका आतां गुन्यांवकार म्हूण ना वच आनी ह्या फुडें आनी पातो करूं नाका सोमी जेजू क्रिस्त आमकां एक नवें जिवीत दिता कोणाकूय एक नवें जिवीत दिता जी कोण पातकाच्या दुकान आसा पातक आदारला म्हणून दूख भोगता आनीक उच्चारता आनीक एक मोडलेलें कालीस घेवन दुखोलेलें कालीस घेवन त्या खुर्साचेर तो नदर मारता आनी त्या पातकाक पाठ कोत्ता जाल्यार खुर्साचेर पळय मोलादीक जें रगत ताणें व्हांवयलां पळय तातूंतल्यान तो सगळीं पातकां नितळ करून एक नवें जिवीत सुरवातेक हाडटा आमच्या पातका पासून ताणें आपल्याचें जिवीत भेटोवन दिलें आनीक आमची सगळीं पातकां पळय जी फारीकपण दिवन ताणें दिलें आनी त्या पासून तो आमकां बक्षणें दिता ह्या संवसारांत जो मेळो आसा पळय तातूंत तूं पोत्तून पोत्तून पातोक आदारताय काय आनीक तुजें पोत्तून पोत्तून तुजें पवित्रपण तूं सांडयताय काय तूं पोत्तून त्या खोट्यापणान तूं तितूनच बुडलोलो आसाय काय आनी अशें कोत्ता म्हणून तुजें कुशियेंस तुका तुजें हांव तोसकोण तुका तोपता काय जाल्यार जेजू क्रिस्ताच्या खुर्साचेर तूं नदर मार एक दुखोल्लें कालीस घेवन मन बदलता तें ओत्मो घेवन तूं ताका पळय जेजू क्रिस्ताच्या रगता वरवीं तूं नितळ जावचो आनी ताणें आमकां बासायलें तुजी पातो कितलें व्हरतें जावं दी आनी कितलें तें थांबडें आसूं दी तो तें आमकां सारक्या बर्फा परी दोवे करून तो दोवे कोत्तलो ताच्या कृपेन तो तुका बक्षितलो आनीक तुका पत्तून तो स्थापीत कोत्तलो सोमियान आमकां भास दिल्या आमची पातकां तो बक्षितलो आनीक आमकां भास आयला की आनीक आमची पातकां पोत्तून तो उगडासाक हाडचो ना म्हणून आपल्याच्या मोगान ताणें आमचो आत्मो त्या पातकाच्या भ्रश्टाचाराच्या कोणांतल्यान आमकां ताणें सोडयल्लो आसा आनी सगळीं आमची पातकां ताणें आपल्याचेर घेतलीं आनीक हीं पातकां ताणें त्या दर्यान ताणें खोलायेन त्यो उडयल्लीं आसा स्तोत्र 103 आनी 12 अशें म्हणटा उदेंत आनी अस्तमोत जितलो एकामेका तावन पयस पयस आसा तितली पयस तो आमची पातकां काडून उडयता पातकां सांगाता केन्नाच फेळ करिनाका देवाचें उतर म्हणटा रोमकाराचे 6:3 पातकाचो मुशारो मरण एझिकेलाचें पुस्तक आवेशवर 18:20 अशें म्हणटा जे पातोक जे जो आत्मो पातोक कोत्ता तो मोत्ता मुण्णेचें पुस्तक आवेशवर 18:13 अशें म्हणटा आपलीं पातकां लिपयता ताची उदरगत जावची ना जो कोण आपलीं पातकां उचात्ता आनी ती वाट सोडटा ताका काकळूत फावो जातली पयले जुवांग बरें चीट आवेशवर 1:8 आमकां पातोक ना अशें आमी म्हटलें जाल्यार आमी आमकांच फटयता आनी सोत आमचें सोवें ना आनीक वोडदा आमी कदीच पातो करूंक ना अशें आमी म्हटलें जाल्यार आमी ताका फुटकिरो कोत्ता आनी ताचें उतर आमचें सोवें ना जाता आनीक वोड नो पूण
आमची पातकां आमी ओळखून घेतली जाल्यार देव आमची पातकां बक्षिता आनी सगळ्या खोट्यापणांतली आमकां नितोल करता, कित्याक तो विश्वासी आनी सगळेच वाटेन बरो. आनी वोड सात ताच्या पुता जेजूच्या रोगोत जेजूचे रोगोत सगळ्या पातकांतली आमकां शुद्ध निर्मोल करता. देवाच्या भुरग्यांनो, सगळे पातोक तुमच्या जिवितांतले काडून उडयात आनीक पवित्रपणान पोत्तून चलोंक लागात. नियाल कोर, हांव तुमचो बापूय जातलो आनीक तुमी जातल्यान म्हजे पूत आनी म्हजो धुवो अशें म्हणटा सोर्वेस्पोर पळय दुसरे करून कारण पडले चीट आवेस वोट सो आनीक वोड ओट्रा. सकाळचें वाचप उत्पत्तीचें पुस्तक आवेस्पोर 30:9-40 आनीक सांजचें वाचप म्हत्वाचें शुभवर्तमान आवेस्वर 11. सोर्वेस्पोराचो आशिर्वाद सदांकाळ आमचेर आसूं. सदांकाळ.